बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रचेश्टानो, आज साद्या काळाचो 30वो आयतार आनी हो आयतार तरणाट्यांच्या वावरा पासत भेटयल्लो आयतार. आज आमी विशय घेता, तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो कोर. आमच्या तरणाट्यांनीच न्हय, पूण आमी सोमेस्तांनी ही जेजूची आज्ञा आमच्या जिवितांत जिवंक शिकूंक वावरूंक हे मिसा भेटेन मागुया. आनी दिनवासनेची भेट मोची आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी आमचो मोग करता तसोच आमच्या पेल्याचो मोग करूंक आमी चुकल्या असल्या आनी हेर साबार चुकीचे वेळार याद करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत वा घेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्यान देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
तूं या. तरणाट्यांच्या वावरांत जे मिसळ जाल्ले आसात तांचे देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमच्या गांवच्या दर एका तरणाट्यां पासत मागुया. आयचे तरणाटे फाल्यांचो फुडार. देव कृपेन ते वाडूंक, देव भिरांतीन ते वाडूंक मागुया. जायते आमचे तरणाटे एके भाशेन तांकां आदाराची गरज. तांचो खेरीतूच उगडास करुया. कोरोना पिडीन जे कश्ट वतात, कश्टांतल्यांक आदार कोत्तात दोतोर नर्सी ह्या लौकिकां, तांकां बरवसो मागुया. ही मिसाची भेट हांव खेरीत भाशेन आमच्या सगल्या फिरगोसकारां पासत भेटयतना आमच्या फिरगोशींतल्या दर एका तरणाट्यां पासत हांव देवाक दिनवासून भेटयतां. सोत पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ बोरवसो आनी मोग चडय आनी तुवें बासायलां तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान मोइशेसाक सांगलें, इस्रायलाच्या पुता धुवांक अशें सांग, तुवें पोरक्यांक त्रास दिवं न्हय वो तांचेर जुल्म चलोवं न्हय, कित्याक इजिप्ताच्या देसांत तुमी पोरकीं आसल्यात. विधवांक आनी अनाथांक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी ती म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव तांचे आयकल्ल्या बगर रावचो ना. म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तोरवारीन मारतलो. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथां जातलीं. म्हज्या पोरतेंतल्या एकल्यांक, तुमच्या मदल्या एका गोरिबाक तुवें दुडू उणें दिल्यार तांचे लागीं कोलांतराय भाशेन वागूं नाकात. तांचे कडचो वियाज घेवं नाका. कात्री दिवंक दुसऱ्याचें आवरण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी, कित्याक ताचे कडेन पांगरूंक आनी कांय ना. हाणें तो आपली कूड धांपता, नाजाल्यार तो कितें घेवन न्हिदतलो. तो म्हाका उरो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलो, कित्याक हांव चड दयाळ. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Sorvespora tu mojem bol, haun tu somo korta. Sogli म्हणूया. Sorvespora tu mojem bol, haun tu somo korta. Sorvespora haun tuzo मोग करता, तूं म्हजें बळ. सोर्बेस्पूर म्हजें खडप, म्हजें कोट. म्हजो सोडबुंडार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब. Sorvespora
म्हजो मुकुट तो म्हजें खडप हांव ताका शेरोणा येता तो म्हजो दाळ म्हजो बोलिश्ट आदारी म्हजो किल्लो म्हजो आसरो ताका सगलो मान फावो सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता जबाब सर्वेस्परा तूं म्हजें बोल हांव तुजो सर्वेस्पोर म्हजें खडप ताचें नांव व्हड जावं देव म्हजो सोडवणार ताचें नांव व्हड जावं आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोत दिलां आपल्या विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला दाविदाक आनी ताचे संस्थीक सदां सर्वदां जबाब सर्वेस्परा तूं म्हजें बागयोन पावलून थेसलोनिकाराक बरयलोलें पयले चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो आमचें शिव वर्तमान फकत उतरांनी न्हय बोगोर बोळान पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोड निर्धारीन तुमकां पावलें आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरीं जाणात तुमचे पाडल्यान आमची आनी सुम्याची देख तुमी घेतली आनी देवाचें उतर सोबार कोश्टां दोगदां मदें पवित्र आत्म्याच्या कुशालकायेन तुमी अशें मानून घेतलें की मासिदोनान आनी आखायेन सोगलें भावार्थ्यांक तुमी एक नमुनो जाली होय तुमचें कडसून सुम्याचें उतर गाजत केलें आनी न्हूच मासिदोनान आनी आखायेन कित्याक तुमी देवाचेर भावार्थ दवरलो म्हूण सोगले कडेन अशे भाशेन गोमून आयलां की आमी उलोवची गरजूच ना तुमी आमकां कसलो येवकार दिलो कशीं तुमी कुड्ड्या देवाक सांडून जिव्या आनी खऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात ते विशीं तोच लोक उलयत आसा आनी ताणें मेलोल्यांतलो पुनर्जीवन केला आनी फुडल्या क्रोधांतलीं आमकां निवारूंक स्वर्गार्थावन येवचो आसा ते जेजूची ताचे पुताची तुमी वाट पळोवन आसात म्हूण तोच लोक सांगता देवाचें उतोरें देवाचो व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबीं रावया सुमी म्हणटा कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतले सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान जेजून ओगे केले म्हूण आयकून
फारिझेव एकठांय जावन आयले. ताका गोंडोळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सुमूर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून परतिपाल केलो, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगल्याहून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा, आच्चेच सारको, तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगली सुमूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात. जेजू क्रिस्ताची शिव वर्तमानी वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रचेस्तानो, कोविड ह्या दुयेंसाचेर आख्खो संवसारभर जायतो लोक मरून गेला. पाप साहेब प्रचेस्तानो, पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या हालींच एके चिटींत अशें म्हणटा, कोरोना हे पिडेंतल्यान जायतो लोक मरून गेला खरो, पूण कोरोना भायर संवसारांत आनिकूय जायत्यो पिडा आसात. आनी हे पिडेक लागून ह्या संवसारांत जायतो लोक मरून वेता. आनी फुडें पाप साहेब म्हणटा, हांव म्हणटा ती पिडा हेट स्पिचीस, रागान बोल्लोली उलोवपां, हाचे वरवीं कितलो लोक मरून वेता, कितल्या लोकां मदें शांती ना जावन गेल्या, कितलो लोक एकामेका लागीं झगडटात. फुडें पाप साहेब म्हणटा, आनीक एक संवसारांतलें व्हडांतलें व्हडलें दुयेंस जावन आसा, ह्युमन ट्रॅफिकींग. जायत घोडेक चाकर कशें, जायत घोडेक दुसऱ्या कुडीच्या धंद्यांक लागून आदी. आनी हेवूय वायटाक लागून कितलो लोक संवसारांत संस्था एके भाशेन मरुनूय वेता. फुडें पाप साहेब म्हणटा, आनीक एक पिडा म्हज्यानी तुमकां सांगूंक येता ती जावन आसा स्कीन ट्रॅफिकींग. म्हणजे कुडीच्या धंद्याक ल्हान भुरग्यांक वतात, चोरून वतात, तांच्या आवय बापायच्या गोपांतल्यान तांकां पयसायतात, तांकां कुडीच्या धंद्याक लायतात. आनी हेय पिडेक लागून कितलो लोक ह्या समाजान मरून वेता. प्रचेस्तानो, आयच्या देवाच्या उतराचेर आमी फावो तें लक्ष दिलां जाल्यार आयचें पयलें वाचप अदीक करून हाचेच विशीं आमचें मन उजवाडायता. पोरक्यांक वायट करिनाकात, अनाथांक विधवांक सोताय नाकात. तांणी तर म्हाका उलो केलो आपल्या अवघडायेन जाल्यार हांव तांच्या मागणें दुबाविणें आयकतलोच. आनी हाच्या शिव वर्तमानान प्रित्य आसतना हाचोच साद. सगल्याहून पयली वयली आज्ञा खंयची? देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आनी हाचेच सारकेल्ली दुसरी आसा, तुजो मोग करताय तसोच तुजो पेल्याचोय कर. प्रित्य आसतना आज तरणाट्यांच्या वावरा पासत भेटयल्लो दीस. पोरकी प्रित्य आसतना पयस नात. आमचेच मदें कितलेच जाणांक आमी पोरकी करून दवरल्यात. अनाथ विधवा आमच्या मदलींच गोडेक आसत. कितल्या जाणांक आमी कोण नासलेल्यांक, भायर आयिल्ल्यांक किकोन करिना काय. आनी आज तरणाटींक कशी आमची जबाबदारी ओड. आमी आमचो मोग करता
तेच भाशेन आमी दुसऱ्याचोय करूंक. आज संवसारान प्रितचे आसतना व्हडांतलें व्हडलें पाप जावन आसा आपलेपण. आनी आपलेपणाकूच लागून कुडीचो धंदो, ह्युमन ट्रॅफिकींग, स्कीन ट्रॅफिकींग, असल्यो वायटव्यो वस्तू अदीक आनी अदीक विस्तारत वेतात. आयचो संवसाराचो नेम म्हळ्यार हांव म्हाका देव सोमेस्तान, म्हाका दुसऱ्याचें पडोवन वचूंक ना. आनी असले परिस्थितीन प्रितचे आसतना आयचें शिव वर्तमान आमच्या मनाक उजवाड फावो करता. तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कर. आमच्या तरणाट्यांक हें व्हडतेपण फावो कर म्हूण मागतना हें व्हडतेपण आमकांय दर एकल्याक मेळूंक हे मिसा भेटेन आमकां दर एकल्याक स्फूर्ती मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. आमच्या मोगाळ देवाचेर आमचो भावार्थ कोलावन आमच्या भावार्थाची स्वता व्हडल्यान उचारुया. सतमंतान देवा, सोरपोतवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबावलो, आंकवार मोरयतायन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. आमचे मागणे सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो कांय गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया. आमच्या पाट साहेबान बिस्मांनी आनी म्हत्वाच्यांनी बापाच्या मोगान भरून जियोंक आनी होच अणभवलेलो मोग तांणी आपल्या जिविता बरें देखींतल्यान आपल्या पोरजेक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचें राजकारण चलयतल्यांनी आपली पयली वयली जबाबदारी जावन आसा. पेल्याचो मोग आनी तांची सेवा करप म्हूण तांणी वळख घेवन आनी देवान दिल्लो हो वावर उदार मनान आनी हुर्बेन फुडें व्हरूंक तांचे पासत मागुया. आज जायतीं आमची तरणाटी मोगाक आशेतात आनी जायते फावट खऱ्या मोगाचो समज ना जावन वायट रस्त्यार पावतात. आमच्या तरणाट्यांनी आपलें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडूंक आनी तो दाखयता ते मोगान तांणी आपल्या जिविताचे पावलां मारूंक तांकां जेजूचो उजवाड मागुया. मोगाची वळख आमकां आमच्या कुटुंबांत थावन सुरू जाता. आयज जायते आमचे कुटुंब देवाच्या मोगा कडसून पयस गेल्यात. पेल्याचो मोग करूंक पयशे गिरेस्तकाय आमकां आडकोळ जाल्या आनी हे तरेन खरो मोग आयज कुटुंबांत ना जाला. आमचें कुटुंब आमी देवाक शिकयल्ल्या अखंड मोगाच्या बुनयादीर बांदून हाडूंक बापाचो आदार आमकां मागुया.
थोड्योश्यो घडयो गिचरावन आमच्यो कास्की गरजो देवा फुडें घालुया. बोदोयळ बापा, आमच्यो गरजो तुका ताव्यो. फावो ते मापान त्यो आमकां मेळूय म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. म्हज्या भाऊ भणींदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नेके पवित्र पिच्या देवाक सोर्बेस्पोर मानून घेवं. मोहिमेवोन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजें दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका ओदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सोर्बेस्पोराक उबारता. सोर्बेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सोर्बेस्पोरा पवित्र बापा, सोरपोतवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मोर्ना वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पूर्ण जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवून स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गींचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorry.
परस तूं पवित्र, तूंच सोंकल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù sovranetto, Gesù ci consola, Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù novianetto. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वळय. आमच्या सोंपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुनरुज्जीवनपणाचो बोरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा
सर्वंदनांनी वैव तुका सासनाच्या सासनां. कोरोना पिडेक आख्खो संवसारभर वॅक्सीन आनी वखदां सोदूंक भोंवतात. आज संवसारांत वसतेले पिडेक हेट स्पीचीस, ह्युमन ट्रॅफिकींग आदी हांकां एकूच वॅक्सीन म्हळ्यार म्हज्या आनी तुज्या मोगाचो, म्हज्या आनी तुज्या समजिकायेचो, म्हजो आनी तुजो हुस्को हे वॅक्सिनांतल्यान हे वायट समाजांतल्यान पयस जायत वेतले. ह्या आमच्यांत आमी अदीक आनी अदीक निर्माण करूंक शिकूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां दर एकल्याक मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजफुटकी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या आसा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटात ती. शेडीचे जेवणाक आमकां आपुयल्यान देखून आमी सुभागी. सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोशा जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू, आनी तुका मोशा ओतम्यांत शेवूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो घडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पूर्ण जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तुजे कुणे रुपान आमी समोरबून घेतलां तें ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णयेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. प्रचेस्तानो, करुणालया सवें तुमी उदारपण दाखोळ करतात तांच्या पासत आमी तुमकां दिनवासता. करुणालया जावन आसा आमकां एक संदी. ह्या आवगोड दिसांनी गोरजिवंतां सवे आमचो हुस्को आमी दाखोळ करूं. तुमकां आनीक एक पावटी सगल्यांक तुमच्या उदारपणा पासत आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सुमानाक करुणालया पासत 1 किलो बिस्कीट घेवची, लूज बिस्कीट 1 किलो आनी 1 किलो टोस्ट उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. तुमचो मोग करता तसोच तुमच्या पेल्याचोय करूंक क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. प्रचेस्तानो, आमकां आमचे फिरगोजेंत मिसाची भेटोवंक आमच्या बिस्म साहेबान आमकां परवानगी दिल्या आनी फाल्यांच्या दिसाक तावन आमचे फिरगोजेंत आमी मिसां लोकां बरोबर मिसां भेटोवंक सुरू करतल्यो. ही आमकां एक संदी. देवा सवे आमचो संबंद आमी अदीक जोडूंक आमी जे भाशेन ही मांडावळ केल्या ती बिस्म साहेबाच्या SOP प्रमाणे तशेंच गव्हर्मेंटाच्या SOP प्रमाणे ती बरे भाशेन पाळूंक तुमच्या आदाराची आमकां गरज. आमी एक ल्हान व्हिडियो केला तुमकां हाची जाणविकाय दिवंक. तो तुमी बरे भाशेन पळोवचो आनी त्या प्रमाणे तुमी मिसाक येता तेन्ना वागचें म्हूण आमची विनंती. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. Jesus,
करचे आसतना तुमकां सगल्यांक देवान एक बरो दीस दिवं. सजमता तुमी सगळीं आरोग्यान बरीं आसात म्हूण. हे पिडेंतली देवान आमकां सोमेस्तांक राखूं आनी सांबाळ्ळो. मार्साच्या म्हयन्यांक तावन हे पिडेक लागून बिस्म साहेबाच्या सांगण्या प्रमाणे आमच्यो इगोर्जो बंद आसल्यो आनी हाका लागून आमकां सगल्यांक मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आवगोडाय फावो जाली. आतां हळू हळू बिस्म साहेब आमकां विनयता की आमी आमच्यो फिरगोज्यो उक्त्यो करूंक सरकाराचो SOP तसोच बिस्म साहेबाचो SOP पाडून आमी इगोर्जो उक्त्यो करूंक तयारी करूंक बिस्म साहेबा लागीं परवानगी मागूंक बिस्म साहेब आमकां सुचयता. ही सगळी तयारी मिसाची भेट आमचे फिरगोजेन सुरू करूंक केल्या उपरांत आमी बिस्म साहेबाक ही परवानगी मागल्या आमचे फिरगोजेन आमकां मीस सुरू करूंक परवानगी दी म्हूण. आनी बिस्म साहेबान ही आमकां फावो केल्या. आमचे फिरगोजेन प्रिच्छ आसतना आमी मिसाक सुरू करता. कांय वस्तू आमी सगल्यांनी पाडूंक जाय आनी मनांतूय दवरूंक जाय. सुरू करच्या आदीं पयलेंच सांगता की आमकां सगल्यांक सुवय आसल्यो आमच्यो इगोर्जेच्यो भासो आमकां येवन मिसाच्या वेळार आमकां व्हरताल्यो पावयताल्यो. ह्या दिसांनी आमी मीस सुरू केले म्हणटूच ही भासेची सवलत आमकां आसची ना. कित्याक काय म्हळ्यार बसीन गोड्डी जातली आनी सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन करूंक मेळचें ना. बस सॅनिटायज करूंक खूब आवगड. ह्या निमितान कोणाकूच बसीची सवलत मेळची ना. दुसरे सुवातेर आमी जेन्ना इगोर्जेन भितर सरता मिसाचे भेटेक वांटो घेता तेन्ना सगल्यांनी मनान दवरचें 2 वस्तू एकदम गरजेच्यो. एक म्हळ्यार मास्क घालून येवचें. इगोर्जेन मिसाक आसा तेन्ना खंयच्याच वेळार मास्क तोंडा वयल्यान देंवयचें न्हू. आनी दुसरे सुवातेर उपकार करून इगोर्जेंत आसा तेन्ना कित्याकूच हात लावचो न्हय. बेश्टो कित्याकूच हात लावं नाकात म्हूण आमी तुमचे लागीं विनयता. आमचे इगोर्जेन प्रिच्छ आसतना 2 दिसाक 2 मिसां आसतलीं. एक 6:45 वरांचेर आनी दुसरें 8:15. ह्यो सगळी तयारी बरे भाशेन करून प्रिच्छ आसतना मिसाचे भेटेन वांटो घेतात ताणें एक अर्दी वर आदीं तरी येवंक जाय. वेळार येयलो जाल्यार तुमचो टेम्परेचर काडूंक सॅनिटायज करूंक खूब आवगड जातलें आनी तुमकां आमी अशें निमणे वेळार घेवचें ना. मागीर आमी तुमकां अपमान केलो अशें तुमी म्हणूंक फावना. मिसाक येता तेन्ना एक अर्दी वर तरी आदीं येवचें म्हूण आमची विनंती. पयले मीस 6:45 जाल्यार तुमी इगोर्जेन 6:15 तरी येवंक जाय आनी दुसरे मीस 8:15 ह्या निमितान तुमी 7:45 तरी इगोर्जेंत हें सगळें करून घेवचें. आमचे इगोर्जेंत फकत 80 लोक जाता. आमी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेता समुदाया प्रमाणे. आमी ल्हान ल्हान समुदायो एक केल्यात. व्हडल्यो समुदायो आसा त्यो तश्योच दवरल्यात आनी खंयच्या दिसा खंयच्या समुदायांनी मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक जाय ते आमी आमच्या PPCच्या वांगड्यां कडल्यान तुमकां आमी कळीत करतले. दर मिसाक इंटेन्शन आसतलें. घोडेक वाडदिसाचें इंटेन्शन, घोडे कोणाचे एनिवर्सरीचें इंटेन्शन वो कोण मेला ताचें इंटेन्शन आदी. हाका लागून आमी दर मिसाक अशें येवजिलां की समुदायांतल्यान 70 लोकांक वांटो घेवंक येतलो. एका मिसाक 70 लोकांक वांटो घेवंक येतलो आनी 10 सिटां आमी रिजर्वड करून दवरतले कोण इंटेन्शन दिता तांकां. देखून समुदायाच्या PPCच्या वांगड्यांनी हें मनान दवरचें
दर समुदाय मिसाक येता तेन्ना 70 नांवां आदीं फुडेंच आदल्या दिसा आमचे लागीं दिवची आनी ती नांवां दितात तींच मिसाचे भेटेन वांटो घेतली. इगोर्जेक तुमी मिसाक येता तेन्ना प्रिचे आसतना दोनूय सायडींच्यो गेटयो आसात. तातूंतल्यान तुमी भितर सरचे. भितर सरले म्हणटच उपकार करून मातशा रस्त्याचेर पळयात. रस्त्यार आमी मार्क केल्लो आसा. खंय खंय तुमी उबी रावंक जाय ती. गेटींतल्यान भितर सरले म्हणटच हे मार्क आसा ते सुरू जातले. त्या मार्कांनी तुमी रावचे आनी इगोर्जेच्या फुडल्यान दोनी सायडींच्या दारां स्टेप्सांच्या सकला तुमी उबी रावची. स्टेप्सांच्या सकला प्रिचे आसतना आमचे वॉलंटियर्स आशर्स आसात ते तुमचो टेम्परेचर काडटले. उपकार करून तांचे लागीं उजत करचे न्हय. कोणाचोय तर टेम्परेचर तर वाडलेलो आसा सारको ना जाल्यार ते आशर्स तुमकां घरा वचून विसो घे म्हूण मागतली. तुमच्याच बऱ्याक तशेंच मिसान वांटो घेतलेल्यांच्या बऱ्याक तांचे लागीं उजत करचें न्हू. आनीक एक फावटी सांगता, ताणें तर सांगलें तुमचो टेम्परेचर सारको ना चडलेलो आसा म्हूण. उपकार करून ताचें आयकुचें आनी घरा वयचें. तुजो टेम्परेचर सारको आसा जाल्यार इगोर्जे फुडल्यान ज्यो स्टेप्स आसात ते स्टेप्स चडून तुवें सायडींच्या दाराशी उबें रावंक जाय. तुवें तुका एकलो आशर तुजे हात सॅनिटायज कर म्हूण तुजे लागीं मागतलो. ते हात सॅनिटायज करचे. हात सॅनिटायज केलो म्हणटच आशर तुका इगोर्जेन भितर वतलो आनी तुवें खंय बसूंक जाय तें तुका सांगतलो. आमकां सगल्यांक संवय आसली येवन आमकां जाय थिंगा इगोर्जेन बसूंक. आतां ही संदी तुमकां मेळची ना. सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करूंक जाय आनी ते भायर फकत 70 लोक समुदायांतलो. ह्या निमतान आशर तर तुमकां सांगता अमकेच सुवातेर बस म्हूण तुमी तांचें कान दिवचें म्हूण आमी विनयता. आनीक एक फावटी सांगता, उगडास कोत्ता, मास्क कोणेंच तोंडावेलें काडचें न्हय. दुसरे सुवातेर तूं तुजे सुवातेर बसलो म्हणटच कित्याकूच बांकाक पासून हात लावपाची संवय तर तुका आसा ती मातशें निवारूंक आमी तुमचे लागीं मागता. जेन्ना तूं मिसाचे भेटेन वांटो घेता तुवें जाबाब दिवंक येता. कांतार करिनाका. कांतार करूंक आनी वाजोवंक 2 जाण मनीस आसतले. आमी ताका कॅन्टर म्हणटा, एकलो वाजोवपी आनी दुसरो गायन करपी. ते आमकां मिसाचे भेटेक गायन करूंक आदार करतले. कलेक्शन आसा त्या वेळार आमचे वॉलंटियर्स तुमचे लागीं ट्रे घेवन येतले. तुमी तुमची देणगी ट्रेयाक हात लायनासतना तुमची देणगी ट्रेयान घालची म्हूण आमची विनंती. सोर शेवटीन प्रिचे आसतना हें एकदम गरजेचें अशें चीत दिवन आयकुचें. कुमन्यांव क्रिस प्रसाद आमी सोदांचे भाशेन जे वेळार आमी घेताले ते वेळार कुमन्यांव आसचो ना. क्रिस प्रसाद हो कुमन्यांव प्रिचे आसतना निमणे सुवातेर याज्ञिकाचो आशिर्वाद जालो म्हणटच जातलो. आमी इगोर्जेन माग केल्ली आसा तुमी खंयचे वाटेन कुमन्यांव घेवचे ते आमच्या आशजूय हे बाबतीन तुमकां आदार करतले. मनान धरचें, क्रिस प्रसाद शेवंक येता तेन्ना कुमन्यांव येता तेन्ना पासून तुमच्या तोंडावेलें मास्क तुमी दिवचे न्हय. एकदम गरजेचें. मास्क तुमी दिवंक फावना. आशस तुमकां खंयचे वाटेन येतले, कुमन्यांवाक खंयचे वाटेन येवंक जाय तें तुमकां आदार करतले. तुमी कुमन्यांवाक याज्ञिकाशी फुडें पावली म्हणटच हाताचेर तुमी कुमन्यांव घेवंक जाय. तुमचो दावो हात फुडें काडूंक जाय आनी याज्ञिक क्रिस प्रसाद तुमच्या दाव्या हाताचेर दवरतलो. चीत दिवन आयकुचें. क्रिस प्रसाद हातीचेर घेतलो म्हणटच तुमच्या सायडीन एक सुवात मार्क केल्ली आसा. ते सुवातेचेर तुमी रावंक जाय.
तुमचे मास्क दिवंक जाय, क्रिस प्रसाद व कुमन्यांव शेवंक जाय आनी उपरांत इगोर्जेंतल्यान भायर सरूंक जाय. जंय एक्झीट आसा थंयसर आमच्या इगोर्जेन दोनूय सायडींची दारां आसात ती मदलीं दारां आसात ती तुमकां एक्झीट पॉयंट आसतले. प्रचास्तानू ह्यो सगल्यो SOP आमकां बिस्म साहेबान फावो केल्या. आमकां राखूंक तशें दुसऱ्यांचोय आमी सांबाळ करूं. कोणेंच कित्याकूच लागून मिसाचे भेटेक येता तेन्ना उजत करूंक फावना. कित्याकूच लागून सगळीं बरे भाशेन मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमकां सगल्यांक बेगीनूच ही संदी मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक फावो जावं आमची मागणी. तुमकां सगल्यांक देवान बरे भाशेन राखूं आनी पिडेंतली तुमकां मेकळीं दवर म्हूण आमची मागणी. देव बरें करूं.